मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा आणि लोकेशन जावन आसा हातुर्ले जंक्शन. हातुर्ले जंक्शनार जर तुमी हांगा पळयले जाल्यार आयज आमी तुमकां फूल हातुर्ले जंक्शन ते आमचे वांयगण्या हांगा पर्यंत फूल आमी तुमकां रोडाची परिस्थिती दाखयतली आणि तुमकां कळटलें की ही परिस्थिती कितली वायट आसा ती. सो पयलीं तुमी रोडाची परिस्थिती पळया आणि मागीर आमी तुमकां कितें उलोवपाक जाय तें मागीर आमी तुमकां सविस्तर सांगता. पण पयलीं तुमी परिस्थिती पळया. सो तुम्ही आता सगळी परिस्थिती पळयल्ली आसा. आमी तुमकां हातुर्ले जंक्शन ते कालवी भावकय कालवी जंक्शन हांगा पर्यंत रस्त्याची मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन मया पंचायतीन कशी परिस्थिती आहा रस्त्याची ती तुमकां दाखयल्ली आसा. फाटल्या दिसांनी आमच्या कुमारवाड्या वयल्यान हांगा फूल वांयगण्या आनी कालवी पर्यंत फुडें सुद्दां उदकाची पायपलायन बदलपाचें काम केल्लें आनी त्या खातीर हो रस्तो खणलेलो. त्याच्या उपरांत अशें आयकलां की अंडरग्राउंड केबलिंगूच हे करपाची आसली, केली काय ना आमकां खबर ना. त्या खातीर रस्ते फोडले. मातशें कितें करपाक जाय तें तेन्ना केलें. पण आतां जेन्ना पावसाची सुरवात जावपाची आसली तेच्या पयलीं तेन्ना कोणीच हांगा लक्ष घालूना. त्या रस्त्याची परिस्थिती फूल हे वाट तर तुमी पळयले, आतां व्हिडिओन तुमी पळयला आसतले. ती परिस्थिती टू व्हिलराक सारकी ना. सगळ्या मदीं मदीं खड्डे पडल्या. एक सायड सगळी खणलेली आसा आणि तेजेर तेंच्यांनी बेश्टे कितें ते घालता पळय ते घातलेले आसा आणि तितून तो रस्तो सकयल जायल्लो आसा एके सायडीन. खंयचो टू व्हिलरवालो आपली गाडी ते सायडीन घालपाक सोदना. जेन्ना ऑपोजीट डायरेक्शन येता तेजे सायडीन ते खणलेले आसा, कोणूच घालपाक सोदना. तो जो कुडको उरला रस्त्याचो थंय दवरिल्लो आसता. जर ते अशेंच परिस्थिती आसतना जर एक फोर व्हिलर असो ऑपोजीट डायरेक्शनान आणि टू व्हिलर ऑपोजीट डायरेक्शनान थंय येयले जाल्यार एक्सिडंट जावपाची सगळ्यात व्हडली शक्यता आसा. आणि कितलेशेच अशे तुमी पॉयंट पळयले आसतले त्या व्हिडिओन. कितलेशेच जागे आसा थंय डायरेक्ट टक्कर जावपाक शकता आणि थंय अपघात जावपाक शकता, एक्सिडंट जावपाक शकता आणि मागीर त्या एक्सिडंटान कितें जावंक शकता. ही परिस्थिती आमी कोणाची येवपाक जायना म्हणून आयज हो व्हिडिओ काडलेलो आसा. होच प्रश्न आमी कितले दीस जाले हांगा उखलता, लोकली उखलता. आणि फाटल्या दिसांनी जेन्ना ग्रामसभा जाली, फाटल्या आयतारा जेन्ना ग्रामसभा जाली तेन्ना आमच्या ग्रुपा थ्रू संदीप चोडणकर हाणें तो ग्रामसभेनूय प्रश्न मांडलेलो. आमी सकाळी आयतारा ग्रामसभा जाली त्याच्या पयलीं एक 4-5 दीस असो आसता की क्वेश्चन्स घालपाचे आसता. रेझोल्युशन कितें उलोवपाक जाय तुका, कितें तुवें क्वेश्चन रेज करपाक ते क्वेश्चन घालपाचे आसता. आमी ब्रेस्तारा क्वेश्चन घातल्या थंय सकाळी आणि सांजचे हाडून थंय सगळ्या खड्ड्यांनी चडशा थोड्या वांयगण्या गांवाच्या मदल्या जे खड्डे आसा त्या खड्ड्यांनी व्हडले व्हडले गुणे हाडून घातले. म्हटल्यार दाखोवपाक की आपण कितें तरी पॅच वर्क करता. आणि पॅच वर्क केलोय बी तेणें, पण फक्त हाडून व्हडले गुणे घातले. सो ते आनीक चड वर्स्ट करता. ते कंडिशन जे आसा पळय ते आनीक चड वर्स्ट करता. समज करपाचें आसलें जाल्यार ते जेट पॅचर इतलो बिचोलेन भोंवता, इतलो व्हडलो व्हडलो पावस पडटना आमी बिचोले पळयल्ले की ते जेट पॅचर हाडून हे करताले. हांगा ते जेट पॅचर कित्याक येना? मयाच्या आमदारान, मयाच्या पंचायतीच्या आमच्या सरपंचान तो जेट पॅचर हांगा कित्याक मागूंक ना? एटलीस्ट चवथ पर्यंत आमकां थंय रिलीफ तरी मेळटली, रस्तो सारको तरी जातलो आसलो. कित्याक हो जो रोड आसा जो बिचोलच्यान सगळे जे आमचे भुरगे चोडणा वयता फेरये खातीर पणजे वचपा खातीर ट्रॅव्हल करता ते सगळे हातुर्लेचो तो रोड यूज करता. तशेंच समज कोणाक पर्वरी वचपाक जाय जाल्यार तो रोड वांयगण्याच्यान ते फुडें वचून मागीर वांयगणच्यान कालवेच्यान मागीर पर्वरी वता तो रोड यूज करता. तसोच पंचायती कडल्यानूय येवपाक तो रोड यूज केल्लो वयता. इतलो जेन्ना चड व्हॉल्युमाचो रोड जेन्ना तो यूज जाता तेन्ना हेची परिस्थिती वर्स 1.5 वर्स असो कित्याक उरता हो क्वेश्चन म्हाका रेज करपाचो आसा. आणि अशेंच तर सगळ्या रस्त्याची परिस्थिती आसा. आमी गोंयभर पळयल्ले आसा. आमचे कितलेशेच भुरगे एक्सिडंट जाता आनी तांकां दुखापती जाता नाल्यार तांचो जीव वयता. कोण रिस्पॉन्सिबल? आमचो रस्तो सारको ना हो PWD रिस्पॉन्सिबल
काय तांकां इन्फॉर्म करूंक ना, खड्डे हे करूंक ना, नाल्यार रस्तो सारको करूंक ना, सरपंच रिस्पॉन्सिबल, काय तो कॉन्ट्रॅक्टर रिस्पॉन्सिबल, तेणी जो पायपलायन घालपा खातीर जो रस्तो पयलीं खणलेलो आनी तेणी सारको करून दिवंक ना तो रिस्पॉन्सिबल, काय हे खंयच कामां हो रस्तो आपलो जो सारको ना तो सारको करून घेवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमदाराची. हांव हेजे आन्सर तुमकां दिना, हांव क्वेश्चनूच रेज करता आनी तुमकां लोकांक खातीर सोडटा. हो व्हिडिओ आमदारा कडेन पावतलो, सरपंचा कडेन पावतलो, पीडब्ल्यूडी इन्स्पेक्टराक, आमच्या चीफ इंजिनियरा कडेन पावतलो, ज्युनियर इंजिनियरा कडेन पावतलो. तो सगळ्यांनी हेजेर पळोवचें आनी बेगीतले बेगीन ह्या रस्त्याचेर कितें सुटावो आसा पळय तो करचो, कित्याक आमकां त्रास जाता, आमच्या लोकांक त्रास जाता आनी आमकां नाका गोंयभर जशें खुबश्या रस्त्यांचेर आमच्या भुरग्यांचो जीव वयता तसो आमच्या ह्या रस्त्याचेर कोणाचो जीव गेल्लो आमकां नाका, कोणाक दुखापत जाल्ली आमकां नाका आनी एक हांगा अपघात जाल्लो आमकां नाका. हीच परिस्थिती खातीर आमी हो आयज व्हिडिओ काडलेलो आसा, लायव्ह तुमकां मया ह्या रस्त्याची परिस्थिती दाखोवपाक आमी लायव्ह केल्लो आसा. सो हांव ह्या लायव्हा थ्रू सगळ्यां कडेन मागता की बेगीतले बेगीन सुटावो करा. अशेंच आयचो फूल डे तुमी गोंयभर आमचे बाकीचे जे मेंबर्स आसा ते गोंयभर तुमकां दाखयतले की खंय खंय अशी परिस्थिती आसा, खंय खंय रस्त्यांक पाड घातल्या आनी खंय खंय अशें खणोन थेयल्लें आसा. सो मयातल्यान हांव श्रीकृष्णा परब, संदीप आनी अश्वेक तुमकां ही परिस्थिती दाखयल्या. हांव संदीपा कडेन मागता की तेणी एक दोन शब्द सांगचे, कित्याक हो संदीप चोडणकर तेणी ह्या विशयाचेर आमच्या ग्रामसभेन फाटल्या प्रश्न घातलेलो. नमस्कार. व्हिडिओ काडपाचो उद्देश श्रीकृष्णा परबान सांगलेलो आसा. लास्ट टायम आमची 27 तारखेक आमची ग्रामसभा जाली, तितून हांवें तो प्रश्न मांडलेलो फ्रॉम कालवे जंक्शन टू हातुली जंक्शन की रस्ते सामकी बिकट परिस्थिती. आनी मेन म्हणजे सांगपाची गोष्ट म्हणजे सरपंच हेच वाडे आहा आनी ताका आमी विचारलेले की हांवें क्वेश्चन हो रेज केल्लो की बाबा हो रस्तो कित्याक उरलो काय. तेणी आमकां सांगलें गेली 45 वर्सां म्हणलो जी पायपलायन तेंची पयली जी आसली पोरणी बनू ती गव्हर्मेंटान खत्री चेंज करून ताका नवी मेळ्ळी. आमी म्हणलें बरी गोष्ट म्हणलें, पण म्हणलें जेन्ना म्हणलें ती पीडब्ल्यूडी जावन कोण म्हणलें तो ऑथरायज जेन्ना म्हणलें कॉन्ट्रॅक्ट घेता पळय न्हू त्या कॉन्ट्रॅक्टान येना की बाबा तो रस्तो रिपेर करपाचो. पण तेंचे आमकां आन्सर दिलें कितें की ना ऑलरेडी आमी तेजे रस्ते काम घेतलेलें आसा, तो म्हणलो आपूण जे बेगीतल्या बेगीन ते आपूण करतलो. हांवें ताका सरळ म्हटलें पळय म्हटलें बाबा तूं बेगीतल्या बेगीन करतलो, पण सद्याची परिस्थिती अशी बिकट आहा की थंय मेन म्हणजे लोकांनी गाडयांची वाट लागलेली आसा. दुसरी गोष्ट म्हणटा पळय न्हू कोणाचो बॅकबोन प्रॉब्लेम कितें आहा पळय लोकांक म्हणजे हेल्थ लोकांचे म्हणजे सारकें उरना, कित्याक रस्त्या कारणे खातीर. आनी तसो आमी एक परतून ठराव घेतलो ग्रामसभेन की हो बेगीतल्या बेगीन रस्तो करून दिता. आनी आमकां पंचायत बॉडी प्लस सरपंच ह्याच गांवचो वांयगणचो सरपंच तो एट प्रेझेंट आसा, तेणी आमकां एश्युरन्स दिला की आपूण चवथी पयली हे करता म्हणून बेगीन करता म्हणून. तर आमी आतां व्हिडिओ कित्याक काडला परतून की ग्रामसभा जावन जर 8-10 दीस सुमार जाले आनी तेंचे कांयच सध्या डेव्हलपमेंट जावंक तेंचे कांयच वर्क सध्या चालू ना. एक वॉकिंग केला म्हणटा फक्त तेंचे लॉबार धाडल्या आनी लॉबार अशें धाडला की त्या लॉबरान परतून गाडयो वचोन रेबो परतून रस्त्यार येयलो आनी रेबो येयल्या कारणान गाडयो टू व्हिलर स्कीड जावन पडपाक भयंकर म्हणजे एकदम भयंकर परिस्थिती बिगड जावपाची. कित्याक आतां थोड्या काळान आमची गणेश चतुर्थी जो आमचो मयान आमच्या अख्ख्या गोंयान म्हणटा पण मोठो सण. आनी हांव मागताय पंचायती बॉडी कडेन की आमच्या कोणाक खंयच्याच भावाक बाबा खंय कसलीच दुखापत जावची न्हू म्हणून. आनी जाता ह्या तुमच्या माध्यमांत सांगूंक सोदता की मिडिया माध्यमांतून की जाता बेगीन ह्या सरकारान हेजेर